नमस्कार भुरग्यानो, देव बरो दीस दिवं. कशी आसात? बरी आसात न्हय? भुरग्यानो, व्याकरण पाठांत नाम आनी सर्वनाम म्हळ्यार कितें हें आमी शिकल्यात न्हय? तर आतां आमी नाम आनी सर्वनाम ह्या व्याकरण पाठाची उजळणी करूया. आतां हांगा पळया. भुरगो हें मनशाचें नांव, गाय हें प्राण्याचें नांव, मेणवात हें वस्तूचें नांव, वाठार हें जाग्याचें नांव. तर नाम म्हळ्यार कितें? मनशाचें, प्राण्याचें, वस्तूचें वा जाग्याचें नांव हें नाम. तशेंच आमी सर्वनाम पळोवया. आतां ही वाक्यां वाचूया. माकोड झाडार बसला, तो केळी खाता. गाय तण खाता, ती रामाली गाय. हें शाणूचें खोरें, तें घेवन तो शेतांत वता. वयल्या वाक्यांतलीं तो, ती, हें, तें हीं त्या त्या वाक्यांतल्या नामां बदला आयल्यात. खंयच्या नामा बदला खंयचें उतर आयलां तें पळयात. नाम, नामा बदला आयलां तें उतर. माकोड, तो, बोकडी, ती, खोरें, शाणू, हें, तें, तो. तर सर्वनाम म्हळ्यार कितें? नामा बदला येवपी उतराक सर्वनाम अशें म्हणटात. तर ही जाली नाम आनी सर्वनामाची उजळणी. तर आयज आमी व्याकरणाचो एक नवो पाठ शिकुया. पाठाचें नांव विशेशण. आतां ही वाक्यां वाचूया. फेस्ता निमतान व्हडली फेरी भरिल्ली. घरांतलीं सगळीं मनशां जेवन न्हिदिल्लीं. थंड लसी पितकर तान भागता. नितान तांबडो विस्तीद घाला. काळी धवी गाय तण खाता. पयल्या वाक्यांत व्हडली ह्या उतरान आमकां फेरये विशीं अदीक म्हायती दिल्या. फेरी केदी तें सांगलां. दुसऱ्या वाक्यांत सगळीं ह्या उतरान आमकां मनशां विशीं अदीक म्हायती दिल्या. मनशां कितलीं तें सांगलां. तिसऱ्या वाक्यांत थंड ह्या उतरान आमकां लस्सी विशीं अदीक म्हायती दिल्या. लस्सी कसली तें सांगलां. चवथ्या वाक्यांत तांबडो ह्या उतरान आमकां विस्तिदा विशीं अदीक म्हायती दिल्या. विस्तीद कसलो तें सांगलां. पांचव्या वाक्यांत काळी धवी ह्या उतरान आमकां गाये विशीं अदीक म्हायती दिल्या. गाय कसली तें सांगलां. फेरी, मनशां, लसी, विस्तीद, गाय हीं उतरां, नामां हें आमकां खबर आसाच. तर व्हडली, सगळीं, थंड, तांबडो, काळी धवी हीं उतरां ह्या नामां विशीं चड म्हायती दितात. तर विशेशण म्हळ्यार कितें? नामां विशीं चड म्हायती सांगपी उतराक विशेशण अशें म्हणटात. देखून व्हडली, सगळीं, थंड, तांबडो, काळी धवी हीं विशेशणां. देव बरें करूं भुरग्यानो.